Hello and welcome to Goa 365's Face to Face. Now we have been doing for the past week episodes, talks, debates, discussions on specific cases, law and order cases, specific heinous incidents which have happened, which culminating with the case wherein a young girl was found dead on the Kalangut beach. Now after that, on the same bed, there have been two cases that have of again suicides, alleged suicides, unnatural deaths as the police call them, about some Russians in Kalangut. Before that, in South Goa, there have been cases about rapes. Then there was some history sheeter who was out on bail, was still extorting, he was shot somewhere in Karwar. So general situation, whether there is credibility of the police, whether the police are people fear the police or not, has been a topic of discussion in various forums. So with me is a firebrand politician and who has been vociferous on this issue on the forthcoming, and he's been on our show on this debate. So I would like to welcome once again Revolutionary Goans, Manoj Parab. Welcome. Thank you. Welcome to our show. Now तुम्ही सारखे ग्राउंड लेवलवर काम चलता. Yes. So you know what is happening. From what we hear is different, from what you hear is different. People are saying, so how do the people in Goa perceive the police? सर एक्चुअली जे पुलिसांचे आनी गोंयकारांचे म्हणजे लोकल कोणूय आसा तेंचे जे रिलेशन आसा पळय ते एक फियरफूल रिलेशन क्रिएट जाल्लें आसा. म्हणजे पुलीस म्हणले की लोक भियेता. जे रिलेशन फ्रेंडली आसपाक जाय आसले ते रिलेशन फ्रेंडली उरलेले ना, बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल इंटरफियरन्स, बिकॉज ऑफ मेनी अदर एस्पेक्ट्स which needs to be changed. तू म्हणटा आता the victims, people who need help of police, Yes. not the people who Yeah. are perpetrators. Yes. जे सर लोकांक एज अ पुलीस म्हणून आमचे गार्ड कशे आमी चित्ता, जे आमकां सेक्युरिटी दितले म्हणून चित्ता. पूण आतां अशी सिस्टम जाल्या की पुलीस स्टेशनार लोक जर कंप्लेंट घालपाक पासून वयता जाल्यार ते भियेता. हितून दोन गजाली आसा. पयलें म्हटल्यार लोकांक नॉलेज नासता की पुलीस स्टेशनार वचून करपाचें कितें. फर्स्ट ते अवेरनस आमच्या कडेन ना, ते एज्युकेशन आमच्या कडेन ना. आनी सेकंड थिंग, ते जे पुलीस स्टाफ आसता तांकां जी ट्रेनिंग दिवपाक जाय, म्हणजे जो मनीस कंप्लेंट घेवन येयला तेच्या कडेन कसो उलोवपाक जाय, ताका कसो कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय, ताका कसो ट्रीट करपाक जाय, ही ट्रेनिंग ना. म्हाका दिसता वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर ही एक्सरसायज एकदां जाल्ली. एक आमचो गोंयकारूच आसा जो ट्रेन करता, म्हाका दिसता तो युएसाक आतां गेला. सो तो ट्रेन करतालो आनी जे पुलीस स्टेशन आसा ते पीपल फ्रेंडली कशें करपाचें. कित्याक पुलिसांक फायनली जे इनपुट्स मेळटले, कसलोय क्रायम जावच्या पयलीं जे इनपुट्स मेळपाक जाय ते लोक दिता, जनरल पब्लीक दिता. सो ते रिलेशन जर आसलेच जाल्यार जनरल पब्लीक ते ताका कनेक्ट करून दितलो, ताका इन्फॉर्म करतलो अशें जावपाचें आहा म्हणून. पूण आतां तो डिस्कनेक्ट आसा. सो ते रिलेशन जर आमकां मेंटेन करतले आनी जर आमकां मॅक्झिमम क्रायम जावच्या पयलीं जो इनपुट्स आमकां मेळपाक जाय ते जर आमकां सिस्टम क्रिएट करपाक जाय जाल्यार आमकां पुलीस स्टाफाक ते रितीन ट्रेनिंग्स दिवपाक जाय. आयज ते ट्रेनिंग्स जायना. ह्युमन रिलेशनशीप, ह्युमन बिहेवियर, सायकोलॉजी, हे सगळे ट्रेनिंग्स आमकां आमच्या पुलिसांक दिवन तांकां आमी ह्या लेवलाचेर हाडपाक जाय की जे आमचे क्रायम रेट्स आसा पळय ते कमी जावपाक जाय. फाल्यां क्रायम जालो मागीर तूं ताका धरतलो, दॅट इज युजलेस. तितून काय जायना. फाल्यां रेप जालो आनी कितें जालो, चेडवाचें लायफ गेलें, फॅमिली फूल टेन्शनान गेले, सगळे फॅमिली कॉलेप्स जाली आनी मागीर तूं ताका धरता, मागीर तो कितें जाता खबर ना. फॉर एक्झाम्पल बेतालबाती केस, तो तेंच्यांनी फॅमिलीन सांगलें ताका टीबी जावन तो मेलो म्हणून. तो आतां मेलो गेलो कोणाक काय खबर ना, पूण ते चेडवाचें लायफ स्पॉयल जालें. सो आमकां जाय क्रायम जावच्या पयलीं जें डिटेक्शन जावपाक जाय, दॅट इज प्रिवेंशन जें आसा पळय तें व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी ताका लागून थरो एंड सायंटिफीक ट्रेनिंग दिवपाची पुलीस स्टेशनाक आनी जे पुलीस स्टाफ आसा पळय तांकां गरज आसा. ऑल्सो ते लोकां कडेन उलोवपाक, समज दीस इज वन पार्ट, द आयडियल पार्ट. बट समज क्रायम जाली आनी तूं वयता आतां इवन लायक आतां ती कालांगुती बॉडी मेवली ती 19-year-old गर्ल सिद्धी, तर पाय ब्लेम करता. गेल्लो तेन्ना पुलीस म्हणटा अरे ते हें खूंय भोंवतालें, हें कोत्तालें, तें कोत्तालें. विक्टिमाक भिवयता, विक्टिमाच्या पेरंटाक भिवयता. विक्टीम कित्याक वतली ना. आय एम टॉकिंग अबाउट कालांगूट. आतां ते सायडीन साऊथ गोवान कितें हें जाल्लें, आफ्टर द इन्सिडंट, हिनियस दो इट मायट बी, व्हेरी बॅड,
but the girls did not have the guts to go to the police. Yes. Only extortion चालू आता then ना. Yes. So that means there is a problem, no? Something. सो देर इज अ प्रॉब्लम म्हटल्यार तेच सर सांगता की पुलिसांक आमकां लागून कशें काम करपाचें लोकांक लागून, तेका लागून जी ट्रेनिंग आसपाक जाय पळय ती ट्रेनिंग तेंकां ना. लोकां वांगडा कशें बिहेव करपाचें, लोकां वांगडा कशें उलोवपाक जाय, लोकांक विक्टीम आसा तेका कसो कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय सो दॅट तो फ्रिली सगळें सांगपाक शकता. हें बेजीक ट्रेनिंग ना आनी आमी तितून पुलिसांकूय ब्लेम करपाक शकना बिकॉज तांकां ट्रेनिंगूच ना जाल्यार आमी तांकां कितें म्हणून एक्सपेक्ट करतले. तांकां कामाक लागल्यार ते काम करता. आनी ही पुलीस स्टेशन जे जाल्ले आहा पळय जे गोंयचे स्पेशली गोवा पुलीस हे एवरी टायम पॉलिटिशियन्स तांकां आपली प्रायवेट एजन्सी कशी यूज करता. नाका जाल्ल्या कामांचेर पुलीस लायता पूण तांकां ज्या टायमार पुलिसांक हेल्प जाय. फॉर एक्झाम्पल लास्ट टायम असेंब्ली सेशन आसलें. असेंब्ली सेशनाक सकाळी 8 ते रातचे 12, 2, 3 मेरेन पुलीस आसले. जेवण ना, तांकां उदकाची बॉटल ना, कांय ना. म्हणल्यार फायनली तांकांय आयज यूज करता. सो अशें ना की आमी तांकांच ब्लेम करपाचें. हो सिस्टम जो आसा पळय तो सिस्टम तांकां ट्रेनिंग दिना, तांकां व्हॅल्यू दिना, तांकां रिस्पेक्ट करिना आनी वयल्यान तांकां आपली प्रायवेट एजन्सी कशें यूज करता. दॅट इज वॉट इज हर्टिंग आवर गोवा अँड हर्टिंग आवर गोन्स. It's funny that you brought this up. Now, things are coming to our this. आम्ही खूप कितले स्टोरी केल्या. पुलीस स्टेशनान उदक येता, साम पुलीस स्टेशन वाट ना, रावपाक प्रॉपर फॅसिलिटीज ना, यांची गाडयो सारखी काबार जाल्या, लाईन डिपार्टमेंट्स. आणि बट वन थिंग, all the headquarters and all the top guys, they have got very good guys. Plus even the ministers and all the whatever, they best are. But the actual line department where they need to. So you have, I mean, have you all come across this? What do you have to say about this? भरपूरदा आमकां भरपूर पुलीस फोन करतात, मेसेजी करता, अशें जाता, अशें डिपार्टमेंटान चल्लां. रावपाक तेंचे आतां क्वॉर्टर्सूच धरया आमी. ते क्वॉर्टर्स हे असले पथेटीक कंडिशनान आहा की ते पुलीस कशें रावता कितें ना तें आमकां खबर ना. पूण ते रावता कित्याक ड्युटी करपाक जाय, जॉब इम्पॉर्टंट, तेंच्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या. सो हे सगळें जो मेरेन सर ह्या सिस्टमांतली करप्शन बंद जायना, जो मेरेन तांकां लागून प्रॉपर पॉलिसी येयना, जो मेरेन तांकां प्रॉपर ट्रेनिंग मेळना. आनी हे जे गाडयो आयज तुमी पयला आसतले पुलीस स्टेशना भायर कितले गाडयो आसतल्यो, तेंचे मेंटेनन्स हें तें हेची अकाउंटेबिलिटी ना. ती गाडी हाडली ती कितली चल्ला कितें ना, तिची मेंटेनन्स जाला कितें, हेची जी अकाउंटेबिलिटी आसपाक जाय पळय ती अकाउंटेबिलिटी कोणाच कडेन ना. ती आमच्या सरकारान अकाउंटेबिलिटी थारोवंक ना. तेका लागून कोणूच रिस्पॉन्सिबल ना सद्या. तो तेका बोट दाखयता, तो तेका दाखयता, अशें करून ते घुंवडायता. सो फायनली आपल्याचेर रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणूच घेयना आनी खंयच्याच बुकार बरोवंक ना की हें जालें हो मनीस रिस्पॉन्सिबल म्हणून. दॅट अकाउंटेबिलिटी इज नॉट फिक्स. वी हॅव टू फिक्स नॉट एट ऑल. वी हॅव टू फिक्स दॅट अकाउंटेबिलिटी. आमी सामके गायडलायन्स ले डावन करपाक जाय की ही जर गाडी वयता जाल्यार तेणी पेट्रोलिंग खंय करपाक जाय, हे गाडयेन कितें आसपाक जाय. फोन मारलो गेलो हे दीस इज नॉनसेन्स. फाल्यां आमी जेन्ना कॅम्पेनिंगाक वयता, हांव जेन्ना विजिटेक वयता, म्हाज्या फाटल्यान 15-16 पुलीस आसता. वाय हांव कोणाचो रेप करपाक वचना, मर्डर करपाक वचना. तुमी जर सर पळयता रस्त्यार पळयत जाल्यार एक ट्राफीक तांकां आतां फंडलेस जाल्या, कॅशलेस जाल्या आमची सरकार. इकॉनॉमी तेंच्यांनी काबार करून उडयल्या. सो लोकां कडल्यान ते पयशे काडप आनी मागीर 16,000 लिटर उदक हें लिटर ते रस्त्याचेर सगळे फायन काडून आमचें उदक आमकांच दिता. सो रस्त्याचेर तुका आडोवपाक थंयसर 15 पुलीस आसता, 10 पुलीस आसता, 2 जीपी आसता. पूण ज्या जाग्यार पेट्रोलिंग करपाक जाय, ज्या जाग्यार सेफ्टी आसा, ज्या जाग्यार पुलीस आसपाक जाय थंय पुलीस घालिना. सो तितून पुलिसांकूय ब्लेम करूं शकना कित्याक तांकां वयल्यान ऑर्डर येता थंय उबो राव म्हणून. ते बाबडे थंय उबे रावता. तांकां जर सांगलेलें थंय उबे राव म्हणून बिचाचेर नाल्यार थंय ते थंय रावता आसले. सो ते सिस्टम सद्याक हें करता की पुलिसांक सद्या तेंच्यांनी आपलो जो एक्चेकर आहा तेंचो जो अकाउंट सेक्शन आहा पळय त्या अकाउंटान पयशे घालपाक सद्या पुलिसांक यूज करता आनी कांय ना. तालाव दॅट्स इट. See, now it's absolutely fine. So what are we trying to say? That ultimately you have to have good leaders. The leadership. So तू कितें म्हणूंक सोदता? There is a leadership vacuum. So फुडली कितें म्हटलें आमी कोंकणीत म्हणटा न्हू, फुडल्यान जो चलता तो फाटल्यान जो चलता. इज देर नो प्रॉपर लिडरशीप? इज दीस रिजन वाय मोस्ट ऑफ दीस लायन डिपार्टमेंट्स प्रॉब्लम आसा तांकां? दे कॅनॉट फंक्शन प्रॉपरली. इज दीस वॉट? ऑफ कोर्स कित्याक एवरी डिपार्टमेंट इज फायनली रन बाय अ लिडर. तेंचो लिडर कसो आसा, तो लिडर तेंच्या कडेन कसो वागता, तांकां कितें ट्रेनिंग दिता, तेंच्या कडेन कितें तो कशें परफॉर्मन्स करून घेता, तेंचें इव्हॅल्युएशन करता काय ना, तेंचो रिपोर्ट घेता काय ना, हे सगळे लिडराचेर क्वॉलिटीज आसता. जे लिडराचे क्वॉलिटीज आयज आमकां दिसना. आयज सीएम होम मिनिस्टर आसा पूण म्हाका दिसना तेणी कितल्या फावटींनी ह्या पुलिसांक घेवन तेणी उलयला, तेंच्या कडेन इंटरेक्शन केला, सकयल्या लेवला पासून वयल्या लेवलार जावं.
तेचे आमी केन्ना पळोवंक ना की तेणी 100-200 पुलिसांक बसयला आनी तो तेंच्या कडेन उलयता, इंटरेक्शन करता गोंयच्या सेफ्टीक लागून या क्रायम रेटाक लागून दिसना. पूण तोच तो आपल्या कार्यकर्त्यांक घेवन गोंयांत पट्टे घालून तो कार्यशाळा करता, तेंचे सेमिनार्स करता, तांकां लोकां कडेन कशें फटींगपणान उलोवपाक जाय तें शिकयता. पूण ज्या डिपार्टमेंटांक तेजी गरज आसा, ज्या स्टाफाक तेजी गरज आसा, गायडन्साची गरज आसा, तेचे मेंटरींग गरज आसा पळय ती पावना. कित्याक तोच स्वता इनकेपेबल आसा. लिडर जेन्ना इनकेपेबल आसता तेन्ना सर जाता की फाटल्यान जे तुमी म्हटलां तशें जो त्याच डायरेक्शनान चलत रावता. आनी हांगा कितें जाला तुमकां सांगलां तशें इट्स अ प्रायवेट एजन्सी कशी यूज करप चालू आहा. फोन मारलो, हांगा चल्ले, थंय चल्ले, थंय चल्ले आनी इंटरफियरन्स. पुलीस जर कोणाक धरता पासून जाल्यार तांकां फ्रिडम ना ते इन्व्हेस्टिगेशन एक ट्रान्सपरंट वेन करपाक. कोणाचो तरी फोन येता. एसेंब्लीन आयकलें आमी की ते रेप जाले तेन्ना बेनावलीच्यान फोन येयलो, आनी कोणाचो फोन येयलो, आनी आमकांय खबर आसा हे फोन येतात. आनी जेन्ना मायग्रंट इनवॉल्व आसा तेन्ना हे फोन 100% येता, बिकॉज इट इज देअर वोट बँक आनी तांकां ती प्रोटेक्ट करपाक जाय. So you are saying if a migrant is involved in the crime, more phones come than if a local is involved? Of course. But why? How? That doesn't make sense, Manoj. Sir, every constituency, आमची गोंय is a very small state आणि आमची constituencies जे वोटिंग असतात ते it is around 30,000, 27 to 30,000. So हितून जेन्ना 4,000 to 5,000 मायग्रंट वोट बँक जे आता ऑलमोस्ट ऑल कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्ल्या. सो 4 to 5,000 जर वोट बँक ते आमकां जिखपाचे मार्जिन इज अराउंड 500 to 1,000 वोट्स, मॅक्झिमम 2,000 वोट्स. सो ते मायग्रंट वोट डिसायड करता. सो तांकां जर तूं हर्ट करतलो जाल्यार ते मायग्रंट वोट बँक तुज्या सायडीनसून गेले, सो तुजे जे विनींग जे चान्सीस आहा पळय तो ऑटोमॅटीक कमी जाता. आनी तेका लागून ते सगळे तांकां सांबाळून घेता. आनी दीस इज बिकॉज ऑफ मेनी अदर थिंग्स. हितून इल्लिगलिटीज आसता तेंचे, लँड डिलिंग्स आसता तेंचे, बाकीचे तेंचे इल्लिगल कितें धंदे चलता पळय तांकां सगळो बॅकअप हे पॉलिटिशियन्स दिता. विदाउट पॉलिटिशियन, विदाउट सिस्टम सपोर्ट इतले इल्लिगलिटीज चलपाक शकना, इतले क्रायम जावपाक शकना. दीस इज एक सिस्टमूच क्रिएट जाल्लो आसा, एक करप्ट सिस्टम क्रिएट जाल्लो आसा, जो करप्ट सिस्टम हे सगळे इल्लिगलिटीज आनी क्रायम जावपाक सपोर्ट करता. See, now this is very scary. Especially now your argument is pretty strong in the coastal belt, right? So coastal belt, you mean to say this is, if what you say is right, that means it could have possibly reached a level where it is, I mean, probably beyond control over that. Drugs are there. What have you all come across many सर पयर हांव काल काय पयर हांव राती कलंगूट लेट जालो मिटिंगेच्यान पास ऑन जातालो, थंय प्रॉस्टिट्यूशन रस्त्यार चलतालें. गोंयान आमच्या प्रॉस्टिट्यूट्स रस्त्यार रावला, गाडयांक आडयता, हात दाखयता. in कलांगूट हे कलांगूटान. आनी कलांगूटचे आमचे भुरगे जेन्ना डोर टू डोर करता, भुरगे आसात थंयचे, ते सांगता आमचे 10 जाल्या उपरांत, रातचे 8-10 जाल्या उपरांत आमी घरांतल्यान आनी भायर सरना. चेडवां आनी बायलांनी भायर सरपाचें ना. न्यू फॅमिलीज जे येता, कोण चेडवां लग्न जातले कितें जातले, न्यू फॅमिलीज दे डोंट प्रिफर टू स्टे इन कलांगूट, कांदोलिंबागा. ते वयता पणजे ना जाल्यार पर्वरी खंय तरी रावता, बिकॉज ती प्लेस काबार जाल्ली आसा. देर इज नो लॉ अँड ऑर्डर. ड्रग्स, प्रॉस्टिट्यूशन सगळें रस्त्याचेर चल्ला, ओपनली चल्ला. थंय तर तेंचे एजंट आसता जे तुका पावलो की तुका विचारता लडकी चाहिए, ड्रग चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, सगळें चल्लां. आनी मेजॉरिटी ऑफ दीस इज कंट्रोल बाय मायग्रंट्स, मेजॉरिटी ऑफ दीस. And it is all vote bank of the politician, be it Michael Lobo, be it Agnel or anyone. सगळ्यांनी आप आपली वोट बँक करून दवरला आनी सगळ्यांक ते हॅपी दवरता. That's it. So that means Kalangut, what we knew is gone. It's gone. Is sir 9,500 votes migrantanची Kalangut आसा out of 30,000. So just imagine, it's almost 30%, and that is a winning margin. More than the winning margin. Yeah, more than a winning margin. But what about further down? What about more? That side is total different. रशियनान टार्गेट केल्ले सगळे, रशियनान कब्जो केल्लो आसा आनी ते सगळे दादागिरी करता. आनी मोरजे आरांबोल तर आमच्या हातींतले गेल्ले आहा, थंय भरपूर दादागिरी जाता. जर आनी एकाच सांगता तशें फूल पॉलिटिकल सिस्टम हितून इनवॉल्व आसा. एका तेंच्या अगेन्स्ट कोण कंप्लेंट करपाक शकना, तेंच्या अगेन्स्ट कोण उलोवपाक शकना, आनी कोण तेंचे काम धंदे जे इल्लिगल चलता पळय ते बंद उडोवपाक शकना. आमी भरपूर ट्राय केली, पूण हितूंतल्यान आमकां सिस्टमा कडल्यान मात पासून सपोर्ट येना. आनी तो सपोर्ट येना, भुरगेय वाजेता. आनी तेका लागून आमी भुरग्यांनी डिसायड केलें की जर सिस्टम आमकां सपोर्ट करिना जाल्यार वाय नॉट वी एंटर द सिस्टम अँड वी सपोर्ट आवर सेल्फ. सो दॅट इज वॉट वी डिसायडेड. What you said. सर पळय आतां जेन्ना आमी सरकारा कडेन कंप्लेंट्स घालता, इल्लिगलिटीज कितें चलता, कितें तांकां आमी नोटीस करून हाडटा. But like you all also join. That's the reason why you took political. So that's what हें जेन्ना जाता पळय, एक
एक लिमिट असता की तूं कितले मेरेन कंप्लेंट्स घातलो, कितले मेरेन तूं आवाज काडटलो. हें आमी नोट केलें 4 वर्सां, काय तेजेर फायदो ना. आमी जितले कंप्लेंट्स घालता कितें ते काडटात, भायर मारतात, पळयना, एवरीडे फावटी मार, हें मार. आनी इतले सिस्टम इतलो तेंच्या हातीन गेल्लो पॉलिटिशनाच्या की कॉमन गोंयकार जो आसा पळय तो हेल्पलेस जाला. बीड इन पंचायत, मामलेदार, हॉस्पिटल, वेरेवर यू गो, पुलीस वेरेवर यू गो, सगळो काबार जाला. सो आमकां सर सिस्टमान इतल्याक लागून येवपाक जाय. आतां जे पुलीस स्टाफ आसा, ऑलमोस्ट 90% पुलीस स्टाफ इज विथ आरजी, 100%, वी नो दॅट. पूण त्या पुलिसांक फाल्यां अशें जावपाक जायना की लोकांनी तांकां गाळयो मारपाक जायना. कित्याक तोय फाल्यां हय रेगुलर जाता. सो कित्याक तेजें रिजन, फाल्यां हांव जर पुलीस आसा आनी म्हाजे जर भुरगें आहा, म्हाज्या एज अ पुलीस म्हणून जर म्हाका गाळी पडटा जाल्यार म्हाज्या भुरग्याक तो इफेक्ट जाता. एज अ फादर, एज अ डॉटर ताका तो प्रॉब्लम जाता की तेच्या बापायक कोण तरी गाळी मारता. सो आमकां ती अशी सिस्टम क्रिएट करपाक जाय की एवरी पुलीस स्टाफ ताका सामकी ट्रेनिंग, तेचे ड्युटीज तें विदावट करप्शन, विदावट एनी इंटरफियरन्स, तांकां ट्रान्सपरंट वेन काम करपाक तांकां पावर दिवपाक जाय, तांकां ट्रेनिंग दिवपाक जाय, एम्पावर करपाक जाय. आनी हें जेन्ना सर जातलें तेन्ना पुलिसांचो जो परफॉर्मन्स आसा तो पासून वाडटलो. क्रायम रेट जे आसा पळय ते 90% तरी कमी जातले. कित्याक क्रायम्स पयलीं डिटेक्ट जातले बिकॉज ऑफ पब्लीक पुलीस रिलेशनशीप, थंयच्यान तांकां इनपुट्स मेळटले. सो ते क्रायम कमी जातले. आनी गोंय जें आमी म्हणटात, तर आमकां जर चेंज करपाक जाय सर गोंय, जाल्यार भितर आमकां पॉलिसी चेंजीस जाय. गोवा इज अ इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन. आयज जेन्ना गोंयान रेप जाता नाल्यार कितें जाता तेन्ना तो गोंयकाराच्या नांवार लागता. तो मायग्रंट करूं नाल्यार आनी कोण करूं. भायर जेन्ना न्यूज वयता तेन्ना येता रेप इन गोवा, म्हणजे कोणें केलो, गोंयकारान केलो. सो इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट जे गोंयान येतले, हाय स्पेंडींग जे ट्युरिस्ट गोंयान येवपाचे पळय ते कट ऑफ जाता. सो आमकां ते कट ऑफ जावपाक दिवपाक जायना. आमकां ते परते तेंच्या कडेन रिलेशन बिल्ड करपाक जाय, तो ट्रस्ट फॅक्टर बिल्ड करपाक जाय. आनी हें जर सगळें करतले न्हू जाल्यार सर आमकां पॉलिसीज सगळे चेंज करपाक जाय. आयज गोंयान जो मायग्रंट लेबर म्हणून येता अनचेक्ड, लास्ट टायम जेन्ना थिवे रेल्वे स्टेशनाचेर 5,000 लोक देंवल्ले तेन्ना सीएमान असेंब्लीन सांगलेलें की आपूण पळयतलो 2 म्हयन्या भितर आपूण रिपोर्ट दितलो. ते खंय गेला, कोणागेर रावला, कितें केला, कांय ना, झिरो. आश्वासन फक्त असेंब्लीन एज युज्युअल भाशण केलें. ते 5,000 6,000 लोक खंय गेले ते खबर ना. त्याच्या मागीर कितलेशेच 6,000 हजारांचे बॅचीस येत रावले, गोंयान रावले. आमकां जाय एवरी लेबर जो गोंयान येतलो एज बींग अ इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन, तो लेबर रिकॉर्ड जावपाक जाय. तो लेबर रजिस्टर जावपाक जाय. तो गांवांत खंय रावता, कितें रावता, परते तेचे गांवांतले तेचे पोलीस क्लियरन्स जाय. हांगले न्हू, हांगा तो काय करूंक नाका. फाल्यां जर थंयच्यान तो रेप करून हांगा येयला, हांगा तो क्लियर आसा, हांगा ताका पुलीस, हांगा ताका बरी पुलीस सर्टिफिकेट क्लियर मेळटली. पूण आमकां तेच्या गांवांतल्यान पुलीस सर्टिफिकेट जाय जर हांगा तो लेबर म्हणून रावतलो जाल्यार. कित्याक आमी गोवा इज बाकीचे स्टेट आसा तशें गोंय ना. कित्याक हे इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आनी आमकां इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट भितर येवपाक जाय, इकॉनॉमीक ग्रोथ जावपाक जाय. आनी सेकंडली जो ट्युरिस्ट येतलो पळय तो सेफ जाय. कित्याक अतिथी देवो भव, आमचो तो ट्युरिस्ट येतलो तो आमचो सोयरो कसो अतिथीचो, तेची कॅर घेवप, तेची सेफ्टीचे सगळे रिस्पॉन्सिबिलिटी आमचेर आसतली. एक तें. सेकंड थिंग, जेन्ना तो मायग्रंट लेबर येतलो आनी गांवांत रावतलो, तो भाड्याक रावतलो आनी खंय रावतलो. सो तो जो वाडो आसा, तो गांव आसा, ते घरां आसा सायडीकची, तेंची सेफ्टीची कॅर सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ गव्हर्मेंट, एज अ पॉलिसी मेकर ती गव्हर्मेंटाचेर आसपाक जाय, जी गव्हर्मेंट अजून मेरेन घेयना. दे आर बिजी इन गिवींग दॅम वोटींग कार्ड, आधार कार्ड, रेशन कार्ड, सगळे तांकां दिवपाक सोदता. ते गव्हर्मेंट जॉब्स दिता, तांकां प्रायवेट जॉब दिता, हावसिंग बोर्ड प्रोजेक्ट दिता, कॉमदाद लँड दिता. म्हटल्यार फक्त तूं यो. तेंच्यांनी ते अतिथी देवो भव चडूच मनार घेतला. सो ते यो म्हणटा गोवा मे आओ, आनी गोंयान हांगा घर बांद, कितें बांद, आमी तुका सगळें दितले. 15,000ची पॅकेज आहा, त्या पॅकेजान तुका रेशन कार्ड, आधार कार्ड सगळे दिवपी एजंट बसलेले आहा. सो दॅट इज वॉट इज हॅपनिंग. आनी सर जो मेरेन हे कप जायना, ही सिस्टम जाग्यार पडना, एवरी लेबर हॅज टू बी रिपोर्टेड एंड रजिस्टर्ड विथ पुलीस क्लियरन्स फ्रॉम देअर नेटिव्ह स्टेट. जो मेरेन हे जायना, वी आर नॉट सेफ. आमकां खबर ना ते कसले क्रिमिनल बॅकग्रावंड घेवन हांगा येयला, ते पळोवन येयला आनी कितें जालां, तांकां थंयच्यान तडीपार केला आनी ते हांगा येयला, वी डोंट नो. So that has to be taken care of, sir. That's not happening. That is basically one of the reasons for law and order. Yes. Also. Because I don't know, I पहिला कितें लोक येता from outside भायले, but along with them our Goans also getting slowly pulled into that. Exactly. So many Goans we see in every case. Now that case in Margaon or that case, there are, most times it is a mixed. So is that a bad influence or 100% bad influence. आयज कितें जाता, आयज तेंच्या भुरग्यां वांगडा आमची भुरगीं शिकता.
तेंचो कल्चर डिफरंट आसा, आमचो कल्चर डिफरंट आहा. वी आर पीस लविंग. ते तांकां फाल्यां खून केलो, मर्डर केलो म्हणून तांकां फरक पडना. ते कट्टा देसी कट्टा बॉल्सान घेवन भोंवता. सो आमी ते करना. सो तो कल्चर ऑटोमॅटीक रिफ्लेक्ट जाता, ऑटोमॅटीक आमच्या भुरग्यांचेर पडटा आनी आमचे भुरगे त्याच डायरेक्शनान वचपाक लागता. सो कल्चरल जो जिनोसायड म्हणटा पळय, जसो सर तिबेटान जाल्लो, सिमिलर कल्चरल जिनोसायड आयज गोंयांत चल्ला. आमचो कल्चर पीस लविंग, आमची जी आयडेंटिटी आसा पळय ती कोण ना कोण तरी येवन मारता, दे आर किलिंग, मर्डर करता तेचो. आनी तो मर्डर ह्या लेवलाचेर चल्ला की आमचे फुडले जनरेशन येतले, एज अ पेरंट, एज अ आवय नाजाल्यार बापूय, आवय बापायक टेंशन आहा की आपलो भुरगो फाल्यां कोणा वांगडा वयतलो, ताका बरे फ्रेंड्स मेळटले काय ना, तो बऱ्या मार्गार वयतलो काय ना, हें टेंशन आयज एवरी पेरंटाच्या खड्ड्यार आसा, तकलेर आहा. सो हें जर आमकां क्लियर करपाक जाय, हितून फूल आमचे पीसफूल लायफ कवर जाला. एवरी पेरंट इज इन डिप्रेशन, जॉब ना, हें ना, आनी ताका लागून तो भुरगो कोणा वांगडा वयतलो, मायग्रंटा वांगडा वयतलो, ड्रग्स विकतलो, चेडवां विकतलो, कितें करतलो, नो वन नोज. हेचेर कसलेंच कावन्सिलींग ना, हेचेर गव्हर्मेंटाचो बेजीक डेटा बेज ना, हेचेर सायंटिफीक स्टडी ना, आनी तेचेर आमी कितें सोल्युशन हाडटले पळय हे सरकारा कडेन आजून ना. सरकार फक्त जमनी मेकता, इतली स्क्वेअर मिटर जागो शेत कन्वर्ट करता, विकता, इतले बिल्डराक हे दिले, इतले बिल्डराक तें केलें, ही लँड कन्वर्ट केली, ते GP-PDN हाडले, ते PDN हाडले, दॅट्स इट. Our government is focusing totally on land conversion and migrant vote bank, nothing else. And these are the very important things which are making our Goa a criminal state, a dangerous state to live in. आणि बॉम्बे जावपाक टायम लागचो ना सर. Actually, probably in Bombay, the law and order situation, the police are much better. In Goa, they are not so efficient because they are not training. No. So, if the तुम्ही कितें म्हणटा कशें the criminal elements start coming into Goa, we have seen so many. They have been caught here. That probably because of somebody is informing, not because of some great investigation. This is what I feel. But then it's going to be a problem because the police in Goa, the higher ups are not equipped to deal with that type of a load, that type of an influx, and that type of professional criminals who could possibly. Exactly. How far is Bombay or Delhi to go? How far? And they go and they Rao tele kon hobar person aschi na. Exactly. So you feel that what you were trying to say, this is what I'm saying and what you were trying, something like that? Yes, a similar thing, sir. Like in 2013, Parrikaran एक स्टेटमेंट दिल्ले की in 2022 मायग्रंट पॉप्युलेशन जे आसा पळय ते आउटनंबर करतले गोंयकारांक. सो हे स्टेटमेंट इन दिलें, पूण आफ्टर दॅट आतां 10 वर्सां जालो सरकार आहा तेंचो, पूण तेंच्यांनी तेचेर कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय, बंद जावपाक जाय म्हणून कांयच करूंक ना. वयल्यान ते वेलकम करता, तेंच्या झोपडपट्ट्यान ते सगळें दिता, तेंकां आतां घर नंबर करता, भुमिपुत्र करता, हें सगळें आसा. इन 2016 फ्रांसीस डिसोजा एक्स MLA आसलो म्हापसाचो, तेणी स्टेटमेंट दिल्लें की मॅक्झिमम क्रिमिनल जे एक्टिविटीज जाता गोंयांत दॅट इज बिकॉज ऑफ मायग्रंट्स. पूण तेची स्वताची 10,000ची मायग्रंट वोट बँक तेणी करून दवरलेली. पूण ही स्टेटमेंट, दीज आर रियल स्टेटमेंट्स आनी दीज आर द फॅक्ट्स. जो मेरेन आमी वोट बँक पॉलिटिक्सा पासून पयस वयचे ना, जो मेरेन आमी पॉलिटिक्स फक्त मायग्रंटांचे वोट्स म्हणून चिंतचे ना, तो मेरेन ही सिस्टम चेंज जावची ना सर. दॅट इज द रियलिटी. खंयचीय पॉलिटिकल पार्टी बीट आप, काँग्रेस, RG नाजाल्यार खंयचीय पॉलिटिकल पार्टी, जो मेरेन ते पॉलिटिकल हे मायग्रंट वोट बँकाचेर डिपेंड रावतले इलेक्शन जिखपाक, हे क्रिमिनल एक्टिविटीज अशेंच चलतले. कित्याक नो वन वील ट्राय टू हर्ट देम. कित्याक एकट्याक हर्ट जाल्यार फूल कम्युनिटी वील गेट हर्ट. फॉर एक्झाम्पल जुवारी नगरान 10,000 वोट आसा, थंय जर 5 जाणांक तुवें भितर उडयले जाल्यार आख्खी कम्युनिटी अगेन्स्ट जातली, आमच्या भुरग्यांक भितर उडयले म्हणून. दॅट रिस्क नो वन वॉन्ट्स टू टेक, एंड दॅट इज वॉट इज हर्टिंग गोवा. आनी हें जर अशेंच जर चल्लें जाल्यार वी आर गोईंग इन सम अदर डिरेक्शन. गोंयचें नांव आसा पळय तें चेंज करचें पडटलें, आनी वी डोंट नो की आमचे भुरगे फाल्यां सेफ आसतले ना. आनी पुलीस डिपार्टमेंट जे आसा पळय, म्हाका दिसना ते जर सिस्टम सारकी ना तें कितें तरी करपाक पावतले म्हणून. दे ऑल्सो हेल्पलेस. कित्याक आमी जेन्ना तेंच्या कडेन उलयता तेन्ना आमकां कळटा की हाव हेल्पलेस दे आर. तांकां खंय मारता त्या ड्युटेक थंय वयचें पडटा आनी नॉनसेन्स ड्युटीज करून घेताय. Thanks, Manoj. We seem to have like almost run out of time, but this is I don't know. There seems to be no light at the end of the tunnel. Let's see how. Probably, I'm an optimist. Probably there will be a solution, but
I don't know. We'll see. The future will tell. there is only one ray of hope, sir, की सरकार चेंज जावपाक जाय, पॉलिसीज येवपाक जाय, आणि वोट बँक पॉलिटिक्स, स्पेशली मायग्रंट वोट बँक पॉलिटिक्स बंद जावपाक जाय. There is the only solution for all this. Including law and Yes, order, yes, yes. Everything, sir. Yeah. Okay. Maybe I hope you're right. It's so easy. Probably it's tougher than that. But thanks Manoj. Thanks a lot Thank you, for sir. coming Thank you. on our show. Thank you. And keep watching Goa 365.